सगल्यांक बरो दीस हांव दिता. जायते फावट हांवें सरकाराच्या नदरे मुखार हाडलें, बघून चीफ मिनिस्टराच्या, की आमकां रेंवेची गरज आहा. कितलीं नवीं घरां येतात आनी रेंव नासतना घरां करपाक शक्य ना. तेन्ना आमच्यो न्हंयो ज्यो आसा तातूंत जायती रेंव आसा, तांणी यर मात करपाक जाय, सो that लोकांक रेंव काडूंक मेळटा. न्हंयचे बोगलेक जी आमचे न्हंयचेर जे ब्रिजीस आसात ताजे 200 मिटर पर्यंत ही रेंव काडून दिवंक जायना, कित्याक फावंडेशन आसा तें वीक जावन ब्रीज पडपाक शक्य आसा. सदांच ह्या आदीं लोक हातांनी रेंव काडटाले आनी ओडी भरून विकताले, पूण आयज सँक्शन करून पांपां मेळ्ळिल्लीं आसा आनीक हें सँक्शन करून सगळे बांद बांद काबार करून एनवायरमेंट डिस्ट्रॉय करतात. तेन्ना हांव चीफ मिनिस्टराक, कॅप्टन ऑफ पोर्ट्स आनी all other concern departments and authorities, दोळे उगड्यात आनी गोंयचें एनवायरमेंट डिस्ट्रॉय करूं नाकात. रेंव काडपाक दियात, घरात थिंगा पयलीं इयर मार्क करे, चोरयेन काडूंक दिनाका. ह्या सरकाराचें सगळेंच चोरयान करपाचें तेंच वाडलेलें आसा. पुढच्या दिसांनी आमी पळयल्लें आसा कितल्यो एक्सिडेंट जाल्ले आसा. हांव चेअरमॅन आसा सावथ गोवा रोड सेफ्टी. ते दीस आमी एक डिसिजन घेतलोलें की जे बारीक ओशीर जे भितर रोड आसात तांचेर ट्रक वचप ना, सिलिंडर वचप ना, रोलर्स, कित्याक अशें ते ओशीर आसा. पयर सावंडे ट्रकाक हाडून एक्सिडेंट जालो, आमचे कुडतरे जाले रातीचे, ते पुलिसींक मारले. दोनूय दिसता हे फॅमिलींचे who have lost their near and dear ones. आमकां म्हणून कांय न्ही. दोग जाण तरणाटे काजारी, कुडतरे दोनी काजारी. तेन्ना हांव पुलिसीक हांव उलो मारता, ही फुडें जे सोरो पिवन वो कितें ड्रग घेवन ओर खूंय खूंय मार्गाचेर मेळटा तशे ते चलयतात ते तोबाडतोब हें बंद करपाक जाय. तेन्नाच हें लोकांचें दूख जें आसा तें उणें जातलें वो काबार जातलें. तेच बरोबर सरकाराक उलो मारता, जायते पोटहोल आसात, एक एक कडेन मारोग ओशीर आहाय ते जालेच, कोनशाक तांकां हें ना, दामोर ना, सारके एक एक मारोग सारके पेड्डेर जाल्ले आसा. तेका लागून मागीर तें एवॉयड करपाक जाय म्हूण ते अशी तशी चलून हे एक्सिडेंट जायन आमचे लोक मरून गेल्ले आसा. पयर आतां चर्चिलान इंटरव्यू दिली की ती gifts TMC about these three schemes are like three gifts for Goa. एक जावन आसा युवा शक्ती कार्ड, 20 लाख ते सुमार 7 लाख युवतांक ते दिवपाचे आसात. 7 लाख युवतांक at the cost of 20 lakhs, it becomes 1.4 lakh crores. दुसरी सांगलें गृह आधार. ताणें सांगलें वेस्ट बेंगॉलाक 1400 करोड हेड काउंट ऑफ विमेन आनी देखून ते फकत 500 रुपया दितात. सबंद देशाचें आमचें पॉप्युलेशन आहा 140 crores. आनी तो म्हणटा बायलांचें थिंगा 1400 crore women count. आनी ते 130 आनी 8 क्रोर आमचे इंडियेचें पॉप्युलेशन. ताजें मॅथमॅटिक्स मातशें ताणें कोणा कडेन ट्युशनाक वचून सारकें करून घेवपाक जाय. After the press conference, he clarified. Mistake जालो. मिस्टेक जाली केली तें हांवें वाचीत ना. I think after the press conference, there was. तें म्हाका खबर ना. सो मिस्टेक ताणें मागीर जाल्यार ट्युशनाक वचपाची गरज ना. मागीर तिसरी स्कीम जी आसा ती म्हाजें घर. सो हांव सांगूंक सोदतां, ह्यो सगल्यो लोकांक फटोवपाच्यो स्किमो. Charity begins at home. पयलें तुमचे स्टेटीन कितें करतात तें सांगाय आनी मागीर आमकां तें केळें घेवन घेयात. थिंग दितात 500 रुपया, सबंद देशांत हायस्ट इन गोवा 2000 रुपया. ते 5000 दितो म्हणटात. सो ही सगळीं केळें दाखयतात. हांव लोकांक उलो मारता, ही प्रोमिसीसचेर वचूं नाका. आयज पर्यंत काँग्रेसान गोंयांत दाखयल्लें आसा. पयलें आमकां लिबरेशन तेन्ना हांव एसएससी करतालो. मागीर ओपिनियन पोल, तेन्ना हांव सिनियर बीएससी करतालो. आम रात आशिल्लो दीस केलो गोंय सांबाळपाक. नॉर्थीक तांणी तांकां बगून एमजी पार्टी तांकां जाल्ले गोंय महाराष्ट्रान गेल्ले. ती युनायटेड गोवन्स आनी काँग्रेस पार्टीन हें सांबाळलेलें आसा. ओपिनियन पोल दिलो आनी ओपिनियन पोल दिल्ले म्हूण आयज सार्दिना सारको मंत्री जालो, सीएम जालो, स्पीकर जालो, चार पाट एमपी केलो. नाजाल्यार म्हाका दिसपाक येवपाचें न्ही. जेन्ना पयर एलिसांव जालें तेन्ना म्हाका लोकांनी भोव मतांनी निवडून दिलो 20 दिसां भितर. फाटले फावट जेन्ना म्हाका तिकेट दिवंक ना आनी रेजिनाल्दाक दिल्ली, तो 32 हजारांनी हारवलो. I had to make up for those 32,000 and I won by 10,000. हांव म्हजे जे कार्यकर्ते आसात, जे वोटर आसात, तांकां हांव सदांच म्हणटा, देव बरें करूं म्हूण, कित्याक तुमी म्हाका जिखयलो. कितें कामां आसत, पंचायतां म्हणी नाका, गांवांत म्हणी नाका, आमचे मोदीन प्रायम मिनिस्टरान पयशे काट केल्ले. आतां पोटे येतले तेन्ना उलो मारता पंचायतांक, मुनिसिपालिटींक. हांव म्हणिना सगळीं कामां जातलीं म्हूण, पूण आड्यार थोडीं तरी जातलीं आनी नासल्यार एकूय जायना. तुमी म्हाका निवडून दिलो. तेच आमचो नॉर्थी कॅन्डिडेट प्रेसिडेंट बशिल्लो गिरीश चोडणकार, तो 80 हजारांक हारलो. सो तुमकां हांव देव बरें कर म्हणटा. आनीक आतां आमचे तुमी कॅन्डिडेट पळयात. आयज कालूच पेपराचेर वाचतालो हांव, कितले जाणांचेर have criminal cases against them. गोंयचे एमएलए जे आतां बसूंक सोदतात, हांव इलेक्शन कमिशनरकूय सांगूंक सोदतां, पार्टीकूय सांगूंक सोदतां, केसो कसली त्यो पळोवया. बारकेल्यो आहल्यार कांय न्ही. केस घालप म्हणजे तो क्रिमिनल न्ही. He has to be convicted. पूण ती फाटल्यान गेल्या म्हूण तो कन्विक्टेड ना म्हणून जायना आमच्यान. देखून केस कोटली ती पळोवपाक जाय आनी असले मनशांक तिकेट्यो कोणें दिवपाक जाय न्ही. हो करून हो बीजेपी कितें करतलो एलेसांव जात्रीच 2 वर्सां 3 म्हयने पर्यंत हो सरकार आसलो केंद्राक आनी ते कितें करतात, रोखडेच कोणाची केस आहा ती वयर काडटा. पॉंडिचेरी गेले ते, मागीर बीजेपी जॉईन जात्रीच ते फुटिंगाय ते सगळे सांग जातात. ते इंगाय गुंतल्यार आपलो सरकार घडपाक. तेन्ना गोंयचे जनतेक उलो मारता, काँग्रेसाक 22 23 तरी सीट दिया, 22 to 23. तेन्ना बीजेपीच्यान आमगेले आमदार उरूंक जायचे ना, कित्याक ऑलरेडी सरकार आसा. कित्याक काँग्रेसाचे व्हडलो एनिमी म्हणटात तो बीजेपी. हेर जे आसा they all like minded. हिंगा जेन्ना त्यो टीएमसी, आम आदमी ते काँग्रेसाचे वोट घातल्यात हो आमी सगळे जाणा, पूण their common enemy in their own state is BJP. तेन्ना आमचे पार्टीक आमचे कुडतरेचो जो उमेदवार जो बसपाक आशिल्लो, पयलो तिकेट दिल्लो, तो टीएमसीन गेलो. आतां परतो भायर सरून आयला. आनी जो मागीर सेकंड जो आशिल्लो, हांवूय तो म्हाका जाय आशिल्लो, तो मोरेनो रेबेलो, तो बीजेपीन दाखलो आनी आतां रोकडो परतो धांवत आयलो आनी ताका घेतलो. हांव लोकां कडेन जायते जाणांक म्हणलें, अरे त्या विसरया. लोक म्हणटात, ना सर, कोण एश्युरन्स दिता हो परतो जिखल्यार बीजेपीन धांवचो ना म्हणून? आमी नात तुमी तरी. आनी तेन्ना म्हज्या बुकलेक आयले, म्हाका म्हणपाक लागले, सर तूं वयसी फाटी. हांवें म्हणलें, ना, म्हाका 2 वर्सां 4 म्हयने आसा, म्हाका एमपी हांव आहा, म्हाका परतें सावथ गोवा 20 कॉन्स्टिट्युएन्सीज इलेक्शन नाका. तेन्ना तेच लोक म्हूण लागले, सर तूं वयता जाल्यार तुज्या पुताक शालोमाक वसय. शालोमाचें नांव नाशिल्लें. लोकांनी मुखार काडलें कित्याक दोगोय जे आसा, एक टीएमसी गेलो, दुसरो बीजेपी गेलो, देखून शालोमाचें नांव आयलां. लोकांक एक न्यू फेस जाय आनी लोकांक एक ऑनेस्ट मनीस जाय. हे म्हणटा, देव तरी जिखलो तो केन्ना बीजेपी वतलो तें आमी तागे घरा कडेन गार्ड करून रावचें पडटलें. सो हें जायना जावपाक हांव लोकांक उलो मारता आनीक एक पावट, जे आमचे कॅन्डिडेट दिल्यात तांतले 23 तरी तुमी निवडून हाड्यात. थोडे तुमी म्हटल्यार बीजेपी हाडल्यात. Every rule has an exception, कित्याक दोन वस्तू जाय, एक जिखता तो जाय आनी दुसरो लॉयल्टी जाय. जिखलो आनी ताका लॉयल्टी ना, ताका कसलो उपेग ना. तेन्ना गोंयचे जनतेक आनीक फावट उलो मारता. हिंगा तीन पार्टीज आसात मेन. एक जावन आसा बीजेपी, ताणें गोंयचें निसांडण केलें. आतां चर्चिलाची पार्टी इतले लाख दितलो, तितले लाख दितलो तें मोदीन सांगिल्लें, आमकां निवडून हाड्यात, एक एक मनशाच्या एकावंटान 15 लाख येतल्यात म्हूण. लोक बऱ्यान चोयताय, केदो 15 लाख येताय काय म्हणून. 15 लाख सोड, 15 हजारूय न्हय. ते फॉरेन कडेन आमगेले लोकांले जे एकावंट आहाय ते चोडून तांकां धरून हिंगा पयशे हाडल्यात. सो ते भाशेन ह्यो नव्यो पार्टी ज्यो आसात, फकत they build castles in air. लोकांक म्हणटा हांव, फोटो नाकात. हिंगा एकूच पार्टी आसा, काँग्रेस पार्टी. तांणी मिस्टेक केल्या जाय, पूण जाय तें गोंयांत बरें करून दाखयल्लें आसा. लिबरेशन, ओपिनियन पोल, स्टेट, कोंकणी आनी गोंयची उदरगत जी केल्या ती काँग्रेसान केल्ली आसा. तेन्ना आतां इलेक्शन जी येतली, आनीक एक फावट उगडास करता, एब्सल्यूट मेजॉरिटी दियाय, तेन्नाच काँग्रेसाचे आमदार रावतले. ना जाल्यार आमी चोयचें पडटलें, हय हो केन्ना काय, तो केन्ना काय, काँग्रेस सरकार करूंक पावतलो. हें म्हणून सगल्यांक देव बरें करूं. Any question? रेजिनल्ड येवप पळयता पुन्हा काँग्रेसीन रेजिनल्ड कितें जालें? पुन्हा काँग्रेसीन येवप पळयता तेणी अशें हें केलें की हय, आयकलां, हांवें आयकलां. हय, तुमचें हें केलें तांकां घेवचें पयलें कितें? ना, हांव कांय कमेंट दिना कित्याक तो हायकमांड डिसायड करतो. हांवें कितें आहा तें पार्टी सांगता. शेलमाचें नांव वयर गेलें. वयर गेलो. What Shalom has to say? See, is he considering this offer seriously? फुडो कितें? I mean, Sharon will is interested in contesting in this thing. Otherwise, why his name is there? Seriously म्हणून कितें करपा जाय, वयर नुग्रा सांगपा जाय पयलीं मेट्री मागीर करताय, मागीर आनी कोणाक कितें अशें ना. म्हणल्यार क्रिमिनल रिकॉर्ड आसलो तांकां. आं. क्रिमिनल हेंकां जे कॅन्डिडेट्स जाय तांकां क्रिमिनल रिकॉर्ड आसल्या. चोवपा जाय कसली criminal. Congress party criminal record कसली तें पळोवपाक जाय. तुजेर हार केस घालपाक जाता, कळ्ळें तुका? सो त्या क्रिमिनल रिकॉर्ड कसली ती पळोवपाक जाय. Only then it is strong enough वचल्यार तिकेट दिवपाची न्ही खंयचे पार्टीक. But election commissioner म्हणलां. Election Commission has also mentioned that the party, if they are giving ticket to such kind of this such such candidates who have a criminal cases, then they'll have to give a sufficient reason also for that why they are giving. You didn't follow. तांकां हांव म्हणटा न्ही, क्रिमिनल केस कोणाची घालप म्हणजे तो क्रिमिनल न्ही, has to be convicted, but you have to see what type of criminal case, कितली वर्सां जालीं उरल्या अजून ती कोर्टान सेटल जायनासलो. All these factors have to be considered. तूं आतां व्हडलें कितें करता आनी तिंगा स्टे दिलो जाल्यार तूं इनोसंट जायना. सो ते भशेन lot of things. Thank you.